नमस्कार, गोवा मिड डे अपर्णा बडीघराचो येवकार. खबरो विस्तारान. पावसाक अजून 1.5-2 म्हयने आसात, मात गोंयची धरणां आतांच सुकपाक लागली. गेल्या वर्सा परस 2 मिटर ते 3 मिटर उदकाची पातळी देंवल्या. अंजुणे धरणाचें उदक दिवचले तालुक्यान वापरतात. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण पातळी अशीच देंवपाक लागली जाल्यार फुडले 55 दिसूच खंय उदक लोकांक पावतले. पळयात खासा रिपोर्ट. सोडलेले आसा आनी उदक पयलीं सोडलेल्या कारणान त्या धरणाची रिजर्वराची जी पातळी आसा ही कमी जाल्लेली आसा. आनी म्हाका आतां जो येणारो म्हयनो आसा, मे म्हयनो आसा, आतां सद्या आमी 10 तारीख जी आसा एप्रिलाच्या त्या तारखेक आसा, तर इतलो हो जलाशय तेची म्हणजे पातळी कमी जाल्ली आसा आनी येणाऱ्या 1.5 म्हयन्यान किंवा 2 म्हयन्यान हें उदक कशें पावतलें हें म्हाका कळना. कारण एका अर्दान आमी ज्या तिळारीच्या उदकाचेर अस्नोडा आनी आमठाणे धरण अवलंबून आसा, तर त्या अर्दान उदक कमी जायत आसा. तें उदक निश्चितपणान मेळप कठीण जाल्लें आसा. दुसऱ्या अर्दान आमच्या ह्या हंजुणे धरणाचें उदक जें आसा तेची उदकाची पातळी कमी जायत आसा. आनी तिसऱ्या अर्दान महाराष्ट्र सरकार जें आसा विर्डी धरणाचें जें काम सुरू केल्लें आसा तेका लागून एकंदर ती वाळवंटी न्हंय आसा तेची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. आनी अशा ह्या फाटभुंयेचेर आमच्या हंजुणे धरणाचे उदकाचो हो जीवन आधार सत्तरी, डिचोली आनी बार्देशांतल्या लोकां खातीर पिवपाक म्हत्वाचें थरतालें. पूण एकंदर आयज आमी ह्या धरणाची पातळी पळयली जाल्यार ती कमी कमी जायत आसा. जलाशयाचेर सांखळी जलशुद्धीकरण प्रकल्प आनी पडोशे जलशुद्धीकरण प्रकल्प आनी त्या शिवाय अस्नोड्याचो जलशुद्धीकरण प्रकल्प हे 3 प्रकल्प तेचेर आधारून आसा. आनी आतां जर एकंदर परिस्थिती पळयली जाल्यार कळटा की हें उदक आसा तें वर्तमान आनी भविश्या खातीर पुरप कठीण जाल्लेलें आसा. टायगर सेन्ससान गोंयांत बोवाळ. वागाचो आंकडो सरासरी वाडटा, मात गोंय धरून पश्चिम घाटान वागाक गळटी. 2018 981 आशिल्ले, 2022 824 पावले. 157 वाग गायब जाले. कोण जबाबदार? पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्ट म्हणटात लोकवस्ती आनी वागाचो संघर्ष. मुख्यमंत्र्याक दुःख आनी खंत. रानामंत्री विश्वजीत म्हणटा फक्त वाग न्ही, वागाची फूड चेन सांबाळपाक जाय. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन काल मैसुरात टायगर सेन्सस डेटा रिलीज केलो. तातूंत पश्चिम घाट आनी गोंयांत वागां खातीर असुरक्षीत अधिवास एक्सपोज जाला. वागाचो आंकडो सरासरी वाडटा, मात गोंय धरून पश्चिम घाटार तो पडटा म्हूण रिपोर्टात स्पश्ट. 2018 981 वाग आशिल्ले ते 2022 824 पावले. 157 वाग सोंपले. पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्टांचे बोट सरळ रानवटी जीव विभागाचेर. राना खाते जबाबदारीक फेल. आपल्या म्हादय अभयारण्यान जवळ जवळ 5 वागांची निगरूणरित्या हत्या जाली. हेचे वयल्यान स्पश्ट जाता की हांगा वागाचें संरक्षण करपा खातीर जो वन्यजीव विभाग आसा तो जबाबदारीन जापसालदारकेन काम करिना आनी हे काम करिनासल्या कारणानूच आयज वागांची परिस्थिती जी आसा ती बिकट जाल्लेली आसा. नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटीच्या सुचोवण्यांची दखल घेतिल्ली जाल्यार आज हो दीस येवचो नाशिल्लो. गोंयांत करंजोळ जाल्यार ताच्या समोर कर्नाटकांत आसा विरोंजळ. ते काळी व्याघ्र क्षेत्र. शेजारचे अणशी दांडेली अभयारण्य वागाचो आंकडो वाडटा. कित्याक काय विचारल्यार ही जाप. त्या परिसरांत जे रान खाते आसा हे रान खाते बऱ्या पद्दतीन काम करता आनी तेंचे सरकार आसा ते आडमेळे निर्माण करिना. तातूंत सरकाराचो राना हक्क कायदो अतिक्रमणां दिसान दीस वाडत आसात. तो आतां प्रधानमंत्री आनी केंद्रीय राना पर्यावरण मंत्रालयाक बरोवपाचे तयारेंत. देशाचे प्रधानमंत्री आसा तांकां एकंदर हांगासर म्हादय अभयारण्यान जी अराजकता निर्माण जाल्लेली आसा त्या संदर्भात हांव बरयतालो. कारण हांगासर कशें जाल्लें आसा की डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आसा, रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर आसात, पूण ज्या पद्दतीन तांकां काम करपाक स्वातंत्र्य मेळपाक जाय तें स्वातंत्र्य मेळलें ना आनी अतिक्रमणां जी आसा ही अतिक्रमणां इतली वाडत चल्लेली आसा की तेचेर अजिबात नियंत्रण ना. 2009 ते 2019 मजगती गोंयांत 5 वाग मारल्यात. तांचें कांयच जाल्लें ना. मुख्यमंत्र्याक खंय खंत, तो दूख उक्तायता. 5 वाग मेल्यात ताचो खंय सेन्ससाचेर परिणाम जाला. फाटले इन्सिडंट ताका लागून म्हाकाय खंत दुख्ख आहा. आनी रुटीन त्या खातीर बाकी जे कितें वाडपाक जाय म्हणून जे कितें करपाक ऍक्शन जातली म्हणजे आमी तयारी आसा सरकाराची. राना मंत्र्याच्या मतदारसंघात अभयारण्यां दाट, फक्त वागूच न्ही तांची फूड चेनूय खंय सांबाळूंक जाय. फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लान जाय म्हूण मंत्री उलोवन दाखयता. If there is no food chain ते सारकें डेव्हलप जावंक ना जाल्यार तुजो वायल्ड लायफ त्या तरेन जावचें ना न्ही. आयज तुमी पळया, आयज सारकें जर परिस्थिती आशिल्ली वायल्ड लायफ सँच्युरीन, आयज बिबटे बिबटे पॅन्थर बिंथर गांवांत कित्याक शिरता? 1,40,000 स्क्वेअर मेत्र जमनीचो हो पश्चिम घाट. एकूण 6 राज्यां, 12 टायगर रिझर्व्स, 20 राष्ट्रीय उद्यानां आनी 68 वन्यजीव अभयारण्यां. तातूंत वाग मात सध्या 824च. ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. नेत्रावळी अभयारण्यान सोडिल्ल्या ब्लॅक पॅन्थराक ट्रॅक करूंक ताच्या कॉरिडोराचो आवाड पळोवपाची गरज आसा. टुरिझम अट्रॅक्शन करतले जाल्यार हे करचेच पडटले म्हूण राना मंत्री विश्वजीत राणे खोतोड्या सत्तरी मेडिकल कॅम्पाक गेल्ले कडेन उलयलो. बोंडला वाग हाडून करतले कितें काय म्हूण ताचो प्रश्न अधिकाऱ्याचें लक्ष नाशिल्ल्यान खंय गवे गांवांनी पावतात. कांय दिसां फाटीं बाळी धरिल्ल्या ब्लॅक पॅन्थराक नेत्रावळी सोडला, ताका ट्रॅक करपाची गरज आसा म्हूण राना मंत्री विश्वजीत खोतोड्या सत्तरी मेडिकल कॅम्पाक गेल्ले कडेन उलयलो. आयज आमी वयता, आमी कर्नाटकान वयता, आमी फोटो काडपाक ब्लॅक पॅन्थराचे. ब्लॅक पॅन्थर गावलो आमकां बाली हांगा कोणाच्या गांवान वयताना, आनी तो गांवान वचून कुत्रे बित्रे सगळे उखलून व्हरतालो थंय, आनी मागीर ताका आतां पयर वचून नेत्रावळी आमी सोडला. आयज ताका आतां आमकां ट्रॅक करपाची गरज आसा, ट्रॅक करपाची गरजूच आसा, कारण आमकां ह्या तरेचे ट्युरिझम आकर्शीत करपाक आमकां लक्ष दिवचें पडटा. तेजे कॉरिडोर कसो आसता, तो खंयचे दिशेन भोंवता, खंय भोंवता, खंय तेजे ओवरऑल हे आसता, इंटरॅक्शन चड जाता तेजे. पूण हे सगळे गोष्टी लक्षात घेवन आमकां वेगळे तरेन लोकांची सेवा करपाची गरज आसा. बोंडला वाग हाडून करतले कितें, ताकाच त्रास, ताका खंय जाय तसो थंय अधिवास ना. फाल्यां कोणी सांगलें वाग हाड आनी दवर बोंडला म्हणून, हांव हाडूंक शकना. ते वाग हाडून करतलो कितें? त्या वागाक त्या तरेचे एन्क्लोजर जाय, त्या सगळे गोष्टी फेसिलिटीज जाय, नाल्यार बेश्टे ताका हाडून हांगा आमकां हे त्रास, ताका त्रास करपाची इच्छा ना. रानवटी गवे गांवांनी पावतात ते खंय फाटलीं 5-10 वर्सां जाली अधिकाऱ्यांनी लक्षूच दिवंक नाशिल्ल्यान. आयज तुमी म्हणटा की गव रेडे येता, गव रेडे कित्याक येता? कित्याक कोण तरी ऑफिसरान गेले 5-10 वर्सां लक्ष घालूंक ना. जे खंय तांकां योग्य तरेचे खाद्य गावंक जाय ते थंय वचून झाडां लायल्या, म्हणून ओपन स्पेस म्हणटा ते कांयच उरोंक ना. आयज सर्वे जर केल्यार हे सगळ्या गोष्टीक लक्ष घालचें पडटा की कशें कितें आमकां फुडें वचूंक जाय. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस. वाडट्या कोविडाच्या फाटभुंयेर राष्ट्रीय पावंड्यार तशेंच जीएमसी आनी दोनूय जिल्लो हॉस्पिटलांनी कोवीड मॉक ड्रील. केंद्रीय आरोग्य मंत्रालयान दिल्ले सगळे दिशानिर्देश पाळटात. गोंयांत भिवपा सारकी परिस्थिती ना. जिनॉम सिक्वेन्सिंग प्रक्रिया चल्ल्या. आदलो अणभव आसा, परिस्थिती कंट्रोलान. लोकांनी स्वता जावन सादर रावचें. मंत्री म्हणटा वेगळ्या गायडलायनीची गरज ना. आता जिनॉम सिक्वेन्सिंग आमचं चालू ॲक्टिवेट करायचं चाललेलं आहे गोवा मेडिकल कॉलेजमध्ये, आणि north Goa district hospital already genome sequencing आहे. त्यांनी सांगितलेलं आहे जिनॉम सिक्वेन्सिंगवर भर द्या, म्हणजे रँडम सॅम्पल्स घेऊन त्यावर लक्ष ठेवायचं की बाबा व्हेरियंट कोणचा चालू आहे आणि व्हेरियंटमध्ये काय म्युटेशन होतं काय, म्हणजे प्रत्येक राज्यामध्ये आम्ही जर मॉनिटर केलं ते आम्ही योग्य तऱ्हेचं इन्फॉर्मेशन आम्ही केंद्राकडे पोहोचू शकतो. आज मॉकड्रिल केलं, काय अपडेट्स आहेत? काय नाही, आमचं सगळं बरं आहे. आज आम्हाला सांगितलं होतं ऑलरेडी मॉकड्रिल आमची झालेली आहे मागे, आणि आज आमच्याकडे सोयीसुविधा सगळ्या जागेवर ठेवल्या, म्हणजे we are ready with everything. पण सध्याची परिस्थिती is under control. Guidelines वगैरे काही जारी? गाईडलाईन्स दिलेत ऑलरेडी, गाईडलाईन्स आम्ही फॉलो करतो. मास्क वापरा वगैरे असं काय कंपल्सरी तसं काही सांगितलं, पण लोकांनी आपलं आता मी जर कोविड वॉर्डमध्ये गेलो तर मास्क घालायला पाहिजे, मला कोणी सांगायची गरज नाही. हे सगळ्या गोष्टी आम्हाला हे करायला पाहिजे. मॅक्झिमम आम्ही आमच्या लेवलवर लोकांना अनुभव आहे, लोकांनी स्वतः प्रिकॉशन्स घ्यायची गरज आहे. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 5,878, एक्टिव्ह केशी 35,199, जाल्यार फाटल्या 24 वरांत 12 जाण सोंपल्यात. Bureau report, Prudent. BJP लोकसभेच्या प्रचाराचो नाल्ल फोडटा. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहाची 16 एप्रिलाक फोंड्या वाठारांत जाहीर सभा, उपरांत दक्षिण गोंयांत बसका जातली. बीजेपीची कोर कमिटी तयारीक लागल्या. सांखळे आनी फोंडें पालिका वेंचणुके शिवाय बसकेन आनिकूय चर्चा. खासदार तेंडुलकर फोंडेचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडे सांखळेचो इन्चार्ज. होम मिनिस्टर सेंट्रलांतले अमित शाहजी ते गोंयान लोकसभा प्रवासाच्या निमित्तान येवपाचे आसात आनी त्यामुळे तांची जाहीर सभा आनी थंयच्या प्रमुख कार्यकर्त्या बरोबर बैठक अशे 2 कार्यक्रम करपाक ते 16 तारखेर येतले आनी आमी टेंटेटीव फोंडा हांगासर जाहीर सभा घेवप अशें ठरयलां. फायनल एग्जॅक्ट हें जावना, 2-3 जागे आमी मोस्टली फर्मागुडी, पण फर्मागुडी प्लस शिरोडा बायपास अशे 2-3 जागे आमी पळयतात. आमची जे टीम आसा लोकसभा सांसद प्रवास म्हणून एक हें आसा दक्षिण गोंया भितर, त्या संदर्भात थंय वचून तेंच्या बरोबर मिटींग जातली, तांची कमिटीच्यो आमदार वगैरे सगळे आनी पार्टीची कोर टीम. राज्यसभेचे खासदार विनय तेंडुलकर हे आमचे पार्टी म्हणून फोंडा म्युनिसिपाल्टीच्या म्युनिसिपाल्टी भितर लक्ष दितले आनी साखळी मतदारसंघाची जी म्युनिसिपाल्टी आसा तेचेर हांव स्वता त्या म्युनिसिपाल्टीच्या हातून पार्टी म्हणून लक्ष घालतलो. गोंयच्या बीजेपीच्या फुडाऱ्यांक कर्नाटकांत विधानसभा वेंचणुकेची जबाबदारी दिल्या. राजकारण वेगळें आनी म्हादयचो इशू वेगळो. म्हादय कडेन कसलीच तडजोड ना, तानावडे उलयलो. Bharatiya Janata party national party आसा. एक राज्याची निवडणूक जेन्ना जाता तेन्ना दुसऱ्या राज्यांतले कार्यकर्ते मदत करपाक वता. We are जेन्ना आमची निवडणूक आशिल्ली त्या वेळाचेर पूर्णपणे कर्नाटकाचे कार्यकर्ते हांगा आयिल्ले. त्यामुळे हें करतले म्हणजे आमी खंय तरी म्हादयचेर कॉम्प्रोमायज अजिबात करचे ना. अजुनूय हांव म्हणटा पूर्णपणे जे लिगल बॅटल झगडूंक जाय तें पूर्णपणे झगडटले. उत्तर गोंयचो राज्यमंत्री खासदार तळ्यांत मळ्यांत पक्ष दिता ती जबाबदारी घेवपाची तयारी. आपूण इतली वर्सां जिखत आयला म्हूण भाऊ आपली केस पुटअप करता. तुमी आसतले म्हजी तयारी आसा. बस आमी म्हणटोच ना, आमी discipline soldier of the party. उद्या सांगितलं आणखी दुसरी जबाबदारी दिली किंवा नाही जबाबदारी दिली त्याच्यात फरक आम्हाला काही पडणार नाही. आणि ते पार्टी लिडरशिप पार्लमेंटरी बोर्ड ती समिती आहे ते ठरवतो. आम्ही मी सुद्धा म्हणू शकत नाही. नवीन जबाबदारी देतील की आहे ती सीट कंटिन्यू करायला? आता ते त्यांचं बघूया ना. काय नाही, हे आत्ता प्रत्येकाला वाटतं. आता मी हां हां या नॉर्मली सिटिंग आलं ना ना आलं ना एक्झॅक्टली. आणि हे कंटिन्युअस आपण जिंकलो आहोत ना, त्याचा प्रश्न. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळकार. दक्षिण गोंयचो लोकसभा सीट जिखूंक जाय तितली मतां आमचे कडेन आसात. गॅप आशिल्लो तो 8 आमदारां बरोबर आयिल्ल्या लोकां खातीर भरला. ज्येश्ठ मंत्री मॉविनाची हेडॉन जाप. हे खेप दक्षिण गोंय जिखूंक आमी चड वावुरता. नवे आयिल्ले कोणाचे तरी सिटाचेर बसलेत हे खंय जावंकूच जाय. मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर माविनाचे शिणार. आज तुमकां दिसता as a senior minister in the government की रिशफल जावचें कॅबिनेट गरज आसा, पॉलिटिकली गरज आसा, कारण लोकसभेची इलेक्शन फक्त 1 वर्स पयस आहा आतां, गरज आसा. एकदा भितर सरले काय ते कोणाचे सिटार ते येवन बसतले सांगपा जायना न्हू. ओ हें सीट आपल्या फावो अशें जातलेंच, मातशें जावपा जाय, पॉलिटिकली जावपाकूय जाय. भितर एक लोकसभा सीट जाचेर म्हाका दिसता केंद्राचें लक्ष भरपूर आसा, जाका लागून ही मिटींगय त्या दृश्टींतल्यान जाता अमित शहाजींची, ते म्हळ्यार दक्षिण गोंयचे. आनी एक दक्षिण गोंयच्या एका सिटाचेर प्रचंड फोकस आसा. The seats that BJP has identified across the nation which they did not win last time but they want to win this time, South Goa is one such seat. ह्या खेपेक तुमकां प्रोस्पेक्ट्स कशे दिसतात सावथ गोंया भितर आनी कित्या खातीर? आतां आमच्या गोंयान आमी दक्षिण गोंयान जिखूना, एक ल्हान मार्जिनान जिखूना. एक खेपे 100% आमी जिखता, पूण हे खेपे कितें we don't believe in taking chances म्हणून एक्स्ट्रा काम करता. Very comfortable thing in south. Yes, आनी शक्यच ना म्हूण कशें हांव सांगता. आतां तुमी सांगलां तशें मातशें रिवायंड करता. 8 जाण येयले म्हणटकच ते 8ूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकूय आमचे बरोबर येयले न्हू. व्हडले व्हडले कॉन्फिडन्स म्हाका लोकांचेर आसा जे तेंचे बरोबर आमचे कडेन संपर्कान येयल्ले आसा आनी येयत आसा. ही ही संख्या कमी जावपाक. You are saying that's a sizeable addition. That is a sizeable addition. हे जे -8,000 के ल्हान मायनस जाल्ले ते इमिजिएटली तो गॅप ऑलरेडी फिल्ड अप जालो. बजेट व्यवस्थित चालीक लावपाच्या नदरेन रिव्ह्यू सुरू. मुख्यमंत्र्यान सगळ्या खात्याच्या सचिवांची बसका घेतली. म्हयन्याच्या पयल्या सोमारा मुख्यमंत्री रिव्ह्यू घेतलो, निमाण्या सोमारा मुख्य सचीव रिव्ह्यू घेतलो. येणावळ वाडोवन सगळ्यो स्किमी लोकां मेरेन पावोवपाचेर फोकस. मुख्यमंत्री म्हणटा फाटल्या वर्सा येणावळ वाडल्या, रीण मर्यादित. बजट की हर एक अनाउंसमेंट किस तरह से इम्प्लीमेंट होनी चाहिए वो देखनी चाहिए. समय मर्यादा थारावन बजेट चालीक लावपाचेर सरकाराचो फोकस. दर म्हयन्याक पयल्या सोमारा मुख्यमंत्री अनुच्या बजेटाच्यो स्किमी धरून हेर गजालींचो नियाळ घेतलो. निमाण्या सोमारा मुख्य सचीव रिव्ह्यू घेतलो. सगळ्या खात्यांच्या सचिवा बरोबर सकाळी बसका घेतल्या उपरांत मुख्यमंत्री प्रुडंटा कडेन उलयलो. दर म्हयन्याक पयल्या मंडे तांचो रिव्यू घेतलो आनी दर म्हयन्याच्या शेवटच्या मंडे सेक्रेटरी तेंचो रिव्यू, CS तेंचो रिव्यू घेतलो, जेणे करून एवरी मंथ आमकां बजेटाचो स्टेटस खंय पर्यंत पावल्या, कितले पर्यंत पावल्या सगळें, म्हणजे not implementation of the budget म्हणटा आसतना not only the budgetary schemes जाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पयलीं ह्यो आमच्या लक्षांत येतल्यो. आनी ताकाच लागून ही फावटी स्ट्रिक्टली बजेट इम्प्लिमेंटेशन इन म्हणजे फायनान्शियल पार्ट आनी रिफॉर्म्स एडमिनिस्ट्रेटिवली कशें फुडें वचपाचें हें आमी ठरयलां. सरकारान फाटल्या वर्सा वेगवेगळ्यो स्किमी चालीक लायल्यात. फाटल्या वर्सा येणावळ 30% वाडल्या. येणावळ खात्यान 600 कोटींची मोख दवरिल्ली 900 कोटी जोडले. GST 25% वाडला. फाटले फावटीचे रेव्हेन्यू टार्गेट जी आसा पळय न्ही ही 30% म्हणजे for example in the revenue department 600 कोटी आशिल्ले 900 कोटी रुपया आयले. GSTन 800 कोटी आशिल्ले आमी 1000 कोटीचेर पावले. तो सेम टार्गेट हे फावटी तांकां 25% 35% कशें वाडटले. फॉर एक्झाम्पल म्हणून सांगता, PWDन आमी 40% लोकांक ऑफ म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट उदक दिता, तरी सुद्दां रेव्हेन्यू आमी 40 कोटीन आनीक वाडयलो. 165 कोटी उपरांत 215 कोटीचेर आमी पावले. हो सेम टार्गेट तांकां रेव्हेन्यूच्या बाबतींतूय दिल्लो आसा, रेव्हेन्यू कलेक्शन करपाक. लास्ट टायम भशेन चड लोन कमी लोन जातलें, ऑफकोर्स ताज्या पेक्षा कमी जातलें अंदूचें लोन जें आसा, म्हाका खात्री आसा. मुख्यमंत्री म्हणटा फाटल्या वर्सा रीण मर्यादीत दवरूंक सरकाराक येस आयलें. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी चेतन गवस. कुमारी वयीन चलयांक मासीक पाळी स्वच्छता स्किमी सकल सॅनिटरी नॅपकिन्स पुरवणेच्या लिस्टान गोंयचें नांव खंयच ना. बायलां आनी भुरगे उदरगत मंत्रालय 10 ते 19 पिरायेच्या चलयां खातीर नितळसाणी विशीं जागृती जावची म्हूण ही स्कीम प्रमोट करता. 2019 ते डिसेंबर 2022 मजगतीं गोंयांत ह्या स्किमीचो एकूय लावार्थी ना. खासा रिपोर्ट. केंद्र सरकाराच्यो कितल्योश्यो स्किमी आसात, मात सगळ्योच स्किमी सरकार चालीक लायता अशें ना. बायलां आनी भुरग्यां उदरगत मंत्रालयाची 10 ते 19 वर्सां पिरायेच्या कुमारी वीन चलयां खातीर मासीक पाळी स्वच्छता स्कीम आसा. हे स्किमीचेर सबसिडीचे रेटीन सॅनिटरी नॅपकिन्स दितात, मात गोंयांत ही स्कीम आसा काय ना अशें म्हणपाची परिस्थिती. केंद्रीय मंत्रालयाच्या डाटा प्रमाण गोंय ही येवजण चालीक लावपाचे वळेरेंत ना. 2019 ते डिसेंबर 2022 मजगतीं डाटा पळयल्यार गोंय सरकार सॅनिटरी स्किमीक सामको फेल. हेच स्किमीचो एक भाग म्हूण एनिमिया कंट्रोलाक केंद्र सरकार हायस्कुलाच्या कुमार वयीन भुरग्यांक सप्तकांत एकदां IFA गुळयो दिता. हे कार्यावळी सकयल खंय गोंयांत 1,31,164 IFA गुळयो दिल्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी. भुरग्यांची ॲडमिशनां जॉब GMCचे OPD मेरेन बरें आशिल्लें. आतां मडगांव पालिके भायर हावस टॅक्स भरपाकूय बाटल्यो, बॅगो, जोती, टिनाची लायन, कांय जाणांनी तर फॅनाचे रेग्युलेटर सुद्दां टॅक्साच्या लायनीक दवरल्या. सकाळ सावन न्ही, कांय जाण काल सांजे सावन अशे वर्च्युअल पद्दतीन लायनीक रावल्यात. मडगांव पालिके भायल्या वर्च्युअल लायनीचेर खासा रिपोर्ट. ही परिस्थिती मडगांव नगरपालिके भायली. कोणें उदकाच्यो बाटल्यो, कोणें बॅगां, कोणें पिशव्यो, रिते टीन, जाल्यार एकल्यान तर फॅनाचो रेग्युलेटरूय दवरला. कित्याक लायन म्हणून विचारल्यार ही लायन खंय हावस टॅक्स भरूंक. लोक सकाळ सावन न्ही, काल सांजे सावन येवन लायन लायता. दरेकल्याची वर्च्युअल लायन, सामान सामग्री लायनीर आपूण सुशेगाद कडेक. ह्यो बॉटल कोण दवरले म्हणजे लायनी सगळे पब्लीक एक एकल्यान बॉटल दवरला आपणागेले नंबर फाटल्यान लोक थोडे 5 वरांचेर येयलो आहाय. काल नंबर 1 5 वरांचेर येयलो आहा. काल काल 5 साडे येयला आनी हांव नंबर 3 आनी हेजे मुखार सगळे लोक आसा. नंबर 4 आतां ह्यो बॉटल दवरल्या त्यो लायनो for house tax, house tax payment. आतां हे बॉटल सगळी आहा ती फॉर हावस टॅक्स. पालिकेचो सर्वर डावन म्हूण लोकांचो बोवाळ गेले कितले दिसूच जालो चल्ला, तातूंत आतां हाची भर. प्रुडंटा खातीर साव्यो डायस. रेवेचे बेकायदेशीर धंदे बंद करूंक दीस रात नदर दवरूंक सांगले आसतना, गरज पडल्यार पुलीस स्टाफ नेमूंक सांगला आसतनाय असले धंदे कशे चलतात? हायकोर्टान DGP उजरायलो. बेकायदेशीर रेंव काडटा त्या वाठारांनी थंयच्या ऑफिसरांचे कितें डिपार्टमेंटल एक्शन घेतल्या वा घेवपाचे आसात ती स्पश्ट करची म्हूण DGPक ऑर्द. DGP is directed to file an affidavit as to what steps are being taken and what steps have been taken, how the sand mining has increased in some areas despite there was a 24 hours vigilance ordered, and if anybody is responsible or any lapse has occurred by any person, so All those have to be stated by an affidavit. Some sporadic incidents do occur, there is no doubt about it. 5 or 6 are reported and action is being taken. So therefore the court is inclined to stop it to an extent of 100%. NIO survey रिपोर्टाच्या आधाराचेर शापोरा न्हंयत कायदेशीर रेंव काडूंक ईसी दिल्ली, मात एनजीटीन स्टे केली म्हूण सरकारान हायकोर्टाक सांगला. In fact, in respect of one stretch of river, there is already an EC that is obtained. But the very same people who are now saying that there is illegal sand mining going on, those people have gone to NGT and they are challenging those ECs also. And there is some interim order also that is made there. As a result of which that legal sand mining also doesn't happen. हायकोर्टान case 18 एप्रिलाक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करा Twitter, Facebook, Tata Sky, Jio TV ॲपार आनी पॉडकास्टार. Be prudent, be safe and keep watching Prudent.